सर जी गाळकर सर, जेई मेंडीस, जेई गजेन आणि हांगा जमिल्ले आमचे सगळे स्टाफ. तर ह्या पावसाच्या वातावरणात तुम्ही सगळी जी उमेद दाखयली त्या बद्दल तुमकां सगळ्यांचे पयलीं आभारी आसा. आयज वन महोत्सव हो 1 जुलय ते 7 जुलय ह्या आठवड्याक आमी वन महोत्सव सगळे कडेन साजरो करतात. देशभर तशेंच फॉरेस्टान बरीचशी उपकरणां राबता ह्या दिसा आयच्या दिसा. प्रत्येकान झाड लावपाक खूब गरजेचें आसा, कारण झाडां आमकां सावली दिता, अन्न दिता, तशेंच आमकां स्वच्छ हवा दिता, वार दिता. प्रत्येकान म्हणून झाडां लावपाक जाय. तुमकां खबर आसतलें आमी आतां प्रत्येकाक बँकेक म्हाका दिसता तुमी हे दवरतात पयशे. बँक आमकां कितें करता, दोन रकमेचे आमकां 5% ते 7% दिता. पण ह्या जगाक एकूच हे आसा आमचे धरती माता, ती आमी जर कितें लायली फळ, ती एक फळाचें आमकां हजारां फळ दिता. सारकें मरे सगळ्यांना. सो आमी सगळ्यांनी लावपाक जाय झाडां. तुमी खबर आसता, तुमी आतां थोडे जाण म्हणटात आमचे थोडे हे ना सांगतात झाडां लायत जाल्यार म्हणटा आमकां जमीन ना म्हणटाले लावपाक. पण तशें ना. तुमी थोडे स्टाफ आमी कामाक वयता, लायनीर वयतात. लायनीर वयताना तुमी प्रत्येकान आमी खंय खंय झाडां कट करतात. सो झाडां कितें काडटा उडयता आमी. सो ती झाडां कोणी एकठांय विचार केला की ते झाडां काडत झाडां लायली खंय सायडीन आमी रानां लायली जाल्यार ती परत झाडां जावपाक शकतात. म्हणून आमी झाडां लावपाक जाय प्रत्येकान. झाडां लायल्यार आमकां सावळ दितात, प्लस आमकां ती प्रत्येक हेजी आसता औषधी आसता ती सगळी ती आमी लावपाक जाय. तशेंच ही जी आतां आमी आतां खातात ती झाडां तुमी खबर आसता रानाक गेले तेन्ना कितें खाता आसतना नाल्यार आंब्याची झाडां जी लायतात ती प्रत्येक आमी थोडी आमी लायतात, थोडी आमकां ऑटोमॅटीक मेळ्ळी आसतात, म्हणून ती आमकां खावपाक मेळटात. जर आमी झाडां लायली ना हेचे फुडें आमचे जे आतां आमचे भुरगे आसतले ल्हानपण आसतले तांकां कांय आसपाक ना खावपाक, तेंकां कितें जातलें मागीर. सो आमी लावन आमी जर दवरली झाडां लायली जाल्यारच आमकां फुडली पिढी कितेंय मेळटलें, फळ मेळटलें तेजें खावपाक. सो आयज आमी ह्या सगळे आमी आयज हांगा कुंकळीक हांगा वन महोत्सव आमी सगळे साजरे करपाक जमले आसात. आमी म्हाका वेगवेगळी आमी फुलांची हेची आंब्याची झाडां हाडलात, पेराची हाडलात, मागीर चिकू हाडलात. हे सगळे हाडपाक आमकां खरें सांगपाक म्हळ्यार मार्गदर्शन म्हाका आमचे ही कडेन मेळ्ळें आसा. कारण ही म्हाका पयर एकदां सांगलें की तुमी लायता ती लायता बरी झाडां लावया, आंब्याची लावया, चिकूची लावया, जेणे करून ही 5 दिसांची फळ येतली ती कोणाक खावपाक मेळटली, आमच्या स्टाफाकय मेळटली, सावली मेळटली. सरांची जे सांगलें म्हाका खरें आवडलें, बरें एडवायस दी सरान. त्या सराका हांव देव बरें कर म्हणटा. आनी आमी जे प्रत्येकान एक एक आतां झाड आमी घेवया, प्रत्येक 1-2 झाडां घेवया आनी ती झाडां लावन घेवन तेजे आमी सरान सांगले भशेन आमी तें उदक घालून आमी काळजी घेवपाक जाय. फक्त घेतली तीच न्ही, प्रत्येकान जी लायली आसतली ती ताका उदक घालता काय ना ही सगळें पळोवपाक जाय. आनी आमी बरे भशेन झाडां वाडया, निसर्ग आमचो स्वच्छ दवरया, हवो आमचो हवो बरें हें करया, वातावरण प्रदुशण दवरया. बरी खुशेची गजाल आसा. आनी कितें आसा आतां आमी झाडां हांगा सगळे जाणां रोयतले. प्रत्येकाची म्हाजी रिक्वेस्ट आसा प्रत्येकाक जेणे जेणे आपल्या हातीन जें झाड दवरलें आसा तें झाड व्हड करपाचें प्रत्येकाची तेजी जिम्मेदारी आसा. ही जी झाडां आमी रोयतली ती तशीच तांकां व्हड जावपाक जाता म्हळ्यार ताका उदक घालपाचें, सारें घालपाचें कितें आहा तें प्रत्येकान आपापलें रिस्पॉन्सिबिलिटी पळोवपाक जाय. हांव प्रत्येक झाडाचेर जेणे रोयला पळय तांची तेजी नांवां घालपाक लायतलो तांकां. सो म्हाका पळोवपाक जाय कोणाची झाडां कितलीं व्हड जाल्या ती. आनी हे जे आमी उपक्रम जो करता पळय झाडां रोवपाचो तो आमचे खातीर अशें न्ही, तेजी फ्रूट जावन आमचे जे स्टाफ कोण आसा इन फ्युचर तांकां आवड करपाक हो तेजो मेन उद्देश आसा. बेश्टी झाडां रोयली जाल्यार म्हण जायना, त्या झाडाक कॅर घेवपाक पडटा, तांकां सारें घालपाक जाय, तांकां सावळ घालपाक जाय. हें सगळें आमगेलेंच आसा. आमी सगळीं स्टाफांनी आमचे जे स्टाफ आसा तेंकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की ही झाडां आमी सगळीं जगयतले, व्हड करतलीं झाडां. आनी फुडल्या वर्सा हेज्याक चड बरो महोत्सव कित्याक आमकां सगळीं हांगा ग्रिनरी करपाक जाय. ती बी सारकी फ्रूट जाता पळय, फ्रूट मेळटा तसलीं झाडां रोवपाचीं हांगा सगळीं. आनी हाजे फुडल्या वर्सा आमी आनी चड झाडां हाडपाक जाय आनी चड झाडां रोवपाक जाय. कित्याक आमचे अवेलेबल हांगा प्लेस भरपूर आसा. आमचे कंपाऊंड सायडीच्यान सगळे प्लेस आसा पळय थिंग सगळ्यांक बरीं बरीं झाडां घालपाची. सो सगळ्यांक थँक्यू. अशेंच कितें कितें कार्यक्रम राबयत रावात, हांसत रावात, सुखी रावात, बरें दिसांनी आनी आबाद रावात. थँक्यू.